Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. आमी सातत्यात हांव पयलींच क्लियर करता की दोनूय सीट अध्यक्षांनी भाऊन सांगला त्या प्रमाणे भाऊ 1 लाख प्लस मार्जिनान जिखता. सावथ गोवाचो सीट 50 ते 60 हजार प्लस मार्जिनान जिखता हें हांव फर्म आसा अजुनूय बी आनी 100% जिखता हें आमी सांगना. काँग्रेसवाल्यांनी सुद्दां सांगलें की तुमी दोनूय सीट जिखले म्हणून तेंच्यांनी मान्य केलें. खाजगीत उलयता आसतना ते सांगता. आज जर तेंचे थोडेशे प्रेसवाल्यांचे जर किंवा तेंचे जे काँग्रेसीक वावुरताले, हांव येतना आतां जस्ट चाळटालो, सोशल मिडिया प्रेस पळयतालो. पळयलें जाल्यार तेंच्यांनी एक्सेप्ट केलां की प्रदेशात काँग्रेस फक्त चार मतदारसंघा, तिनूच मतदार ना, चार मतदारसंघा पुरती सीमीत उरल्या म्हटल्यार तेंच्यांनीच म्हटलें. हय, हेंय सांगतलो की घडये कदाचीत आमी उत्तर गोंयांतलो एकूय मतदारसंघ आमी फाटीं उरचे ना. 20तांतल्या 20 मतदारसंघांनी आमी फुडें आसतले. घडये कदाचीत सावथ गोंयांतल्या हांव हें बी एक्सप्रेस करपाक फाटीं फुडें ना, स मतदारसंघांनी आमी थोडेशे फाटीं आसात, स मतदारसंघांनी. बट आमी इतक्या हातूंतल्यान लीड ती ओवरकम केल्या. आनी खंयच्या मतदारसंघांनी तें बी तुमकां सांगता हांव. सावर्डे मतदारसंघ, ओके, आमी काणकोण मतदारसंघ, फोंड्या मतदारसंघ, शिरोडा मतदारसंघ, मडकय मतदारसंघ, ओके, सांगें मतदारसंघ. म्हळ्यार सगळ्यात लिडीन आसलेले मतदारसंघ आतां बरोवन दवरात: सावर्डे, फोंडा, मडकय आनी शिरोडा. हितून चड लीड. सेकंड टप्प्यांत काणकोण, सांगें, ओके, हातूंतल्यान लीड आसतली. बरोवन दवरात. सो तुमकां तें बी सांग, स खंयचे ते तुमी सोदून काडात. स मतदारसंघात मातशे फाटीं आसतले. लिडूय जावं शकता. हां. लिडूय.